आयच्या नवेनाचे मुडदोम दितात अनिल बॅप्टिस्ट आणि आशा ज्योती मोरस सांपेद्र वाडो काजरच्या पहिल्या वर्षाच्या उडास अर्घन जाऊन श्रेष्ठ गौडा अडका भायर बऱ्या भलायके बसोत जिविता सिक्वेरा फ्रांसिस पहिलो वाडो बेनेडिक्टा मस्करणे सां पाऊल वाडो रायन मॅथ्यू जेजूच्या पोयत कळसा वाडो ग्रेसी कडोसा लॉरेन्स वाडो जेसिंता डिसोजा निर्मार्गा विलीना वियोला केविन अंतोन वाडो अर्गान जावन तशेंच आयचे जेवण टी दितात मॅलरीक डिसोजा जुआम पाऊल दुसरो वाडो मोंतो पिंटो पातिमा दुसरो वाडो रत्ना वीरा डिक्रूज बोंदेल ग्रिटा डी सिल्वा बोंदेल एक्सिडेंट जावन ती आय सी यूंत आसली आतां बरी जावन आयल्या अर्ग जावन ती दिता आमच्या इरादया पासून आमी प्रत्येक सावन मागया आमचे इरादे आमी ह्या अल्तरेक समर्पण करया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो ख्रिस्त ते मोगाच्या बाबानो आणि बहिणीनो आज इगर्ज माता बार्नाबास धर्मदूत हाची परब आचरण करता बार्नाबास सुमिया जेजूच्या 12 जणां आपोस्तलां पैकी एकलो न्हय पूण जाल्यार आपूण आपोस्तल म्हण तो म्हणटा आनी कित्या खातीर म्हणटा कसलें मिसांव ताचें जावनासलें आनी कसली अंत ताका आयली स्वार्था प्रगट करच्या कामांत ताणें केल्लो त्याग कितलो तें आयच्या प्रसंगांत आमी जाणा जातले हांव हे मिसाचें बलिदान फवते बरें पेटोवंक आमकां सतां आमी तयार करया येदोळूच आमी सुमिया जेजूचे आशिर्वाद येवकारिस्तांतल्या जेजूचे आशिर्वाद घेतले एक घंटो भर ताच्या संगता आमी करचिलो आनी मुकले थोडो वेळ ताच्या संगता रावून येवकारिस्तांतल्या जेजूक आमी स्विकार करचे आनी आदारलेल्या सर चुकी आनी पदकां खातीर आतां म्हणया हांव पातकी आनी तुमकां भाव भयणी सगळे अवसर सांगता मनान चिंतून तोंडा अवसरून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतलें पदकां केल्यान होमसो अपराध होमसो अपराध होमसो बड अपराध ह्या पासून घेवन सदांच आमकां बरें सगळ्या देवता आनी भक्ता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागे विनंत करा तुम प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पदकां भुगसून आमकां सस्नाच्या जिवेताक पावूं आमेन सोम्या काकूत कर तुझे पवे सभेक आत्मिक पोषण देऊंक भगवंत बार्नाबास आणि भगवंत जुझेक सताच्या आणि प्रतिमगाच्या आत्म्यान तू वे भरले या परबे दिसा आमचे पसोत ते करतात ते विनाती मानून घेऊन ताचे तांचे देखी प्रमाणे त्याच सताक वेंग मारूंक आनी प्रिती मोगान जियोंक आमकां कृपा दी
आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवी तो खरो दे तुझ्या समय भवितात्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना दनभूताची कृत्यां पुस्तकांतले वासा सोम्या जेजूची सुवार्ता जायती सत्मान होंक लागली आनी ताचें थंय परतालीं ही खबर जेरुजालमांतल्या पोय सभेच्या कानान पडली आनी तिणें बार्नाबासाक अंत्योकाक धाडलो. हाणें थंय येवन देवाच्या कुरपे वरवीं जातालें तें बरेंपण देखलें आनी तो संतोसलो. सगळ्या काळजांत सोम्याक विश्वासी रावंक ताणें तांकां उमेद दिली कित्याक तो एक बरो मनीस पोय तत्म्यान आनी बावार्थान भरलेलो तसोलो. अशें सोम्या जेजूचो पाटलाव करतले असो संको जायत तो सोडलो. उपरांत बार्नाबास सावलाक सोदूंक तारसा गेलो. थंय सावल मेळटस ताका अंत्योकाक आपोवन हाडून आयलो आनी एक सगळें वरसभर ते तांचे पोय सभेन जियेले आनी जायत्या लोकांक शिकयता आसले आनी अंत्योकान शिसा पयले पावटी क्रिस्तांव म्हूण नांव पडलें. अंत्योकाच्या पोय सभेन थोडे प्रवादी आनी शिक्षक आसले ते हे बार्नाबास निजेर म्हणजे काळो म्हणटात तो सिमांव सिरंगा लुसियो हेरो दुपाराया सभे ल्हान व्हड जाल्लो मानाहेन आनी सावल. एक फावटी उपास धन ते सोम्याचें आराधन करीत आसता पोय तत्म्यान तांकां सांगलें बार्नाबास आनी सावलाक हांवें तांकां करूंक आपयलेल्या कामा पासून विंगड करा. उपरांत सडीत उपास आनी मागणेकन जाल्ले उपरांत तांणी तांचेर हात दवरले आनी तांकां धाडलें. देवाचे उतार हें स्पोरान सोडवण आपली कळीत केल्या सुचनांगावजी सर्वे स्पोरान सोडवण आपली कळीत केल्या सर्वे स्पोरा गीत गाया बळवन हातांनी आपल्या वड जय ताणे आपणायला सुजनांगावची सर्वेस पोरा सडबोन आपली कळीत केल्या स्पोरान दाखयला नीतिवंतपण आपणाचे राष्ट्रा मुखार उगडला सुचनांगावची सर्वे स्पोरान सडवोन आपली कळीत केल्या वीर आयल्या सर्वानी देखल्या सोडवण देवाची भूमीर सनिवासी गांवदी वडवी आमच्या सोम्याची सजनांगावजी सर्वेस पोरान सडवोन आपली कळीत केल्या सुजनांगावची सर्वेस पोरान सडवोन आपली कळीत केल्या सर्वेस पोरा जय जय
वसानी सुमेस परसां मुझे सिस्करा म्हणटा सर्वेस्पर आनी हांव सर्वेकाळ संवसाराच्या आखेर पर्यां तुमचे सांगाता आसतलो सर्वेस्पर तुमचे सवे असून तुमचे सवे असून मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्तची शुभवर्त महिमा तुकाय सोम्या जेजून आपल्या दमदूतांक सांगलें वेतना सर्गींचे रास लागीं पावला म्हणलो संदेश पसरीत वसा पिडेस्तांक गूण करा मेल्ल्यांक जीव करा कोडकरांक नितळ करा देमसार दवंडेया फुंक्याक तुमकां मेळ्ळां फुंक्याक तुमी दिया बांगर रुपे वा तांबे लेगून तुमचे पोतयेन दवरिनाकात पयनाक बुती जावं बदलोंक धगलो जावं पांयांक वाणो वा हातांत दांडो जावं घेनाकात कित्याक वावरड्याक आपली फोड फावो खंयच्याय शहरांत वा हळ्ळेंत तुमी रिक्त आस ते खुशेन तुमकां स्वागत दीत तसलो मनीस कोण म्हूण समजून घेया आनी तेंचे बायसन वसासर तांगेरस रावा त्या घरांत तुमी भितर सरतना समाधान ह्या घराक म्हणून वंदन करा त्या घरची तुमकां स्वागत दितीत जाल्यार तुमी मागले समाधान तांचे सवे रावूं पूण ते तुमकां स्वागत दिना जाल्यार तुमचें समाधान तुमकांच फाटी येवं देवाचें मुतर हे वखणी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या सा जुवांव पावल दुसऱ्याच्या भक्तिकानो विविध पिर्ग जातावन तुमी हांगासर आयल्यात संताक मान करूंक ताचे तावन बेसांवां आपणावंक तुमचे कश्ट परिहार जावच्या मागणें करूंक भलायकी बरी जावच्या खातीर सबारचे विशय मतीन दवरून तुमी हांगासर आयल्यात आनी हांगाचें वातावरणच अशें की हांगासर आयिल्ल्याक आमचो पात्रोन कितेंपणी दिनासतना फाटीं धाडिना थोड्यांक कुडीची भलायकी दिता थोड्यांक मतेची भलायकी थोड्यांच्या कुटुंबांतले कश्ट परिहार जातात थोड्यांक कुमकेचो आदार मेळटा थोड्यांची दुबळीकाय निवारण जाता थोड्यांक गुणांची ग्रेस्तकाय मेळटा कोणा एकल्या सैरेक मेळटा कोणा एकल्या काम मेळटा आनी अशें जाल्ल्या निमतीं तुमचे खातीर आनी तुमच्या कुटुंबाच्या संध्यां खातीर मागणें करूंक तुमी हांगासर आयल्यात आनी आयचें पयलें वाचप आमकां स्वामी जेजू ताच्या आपोस्तलांक कशें धाडटा गे म्हण सांगता पयल्यान पयलें एक स्त्री आपल्या दुवेक शिकपा खातीर पयस धाडटा आनी धाडटा आसतना ती एअरपोर्टाक पावूंक येता दूव रेल्वेर वता जाल्यार रेल्वे स्टेशनाक पावूंक वता आनी थंय आयिल्ल्या वेळार आनी थोड्याच वेळा भितर ट्रेन सुटता या थोड्याच वेळान विमानाचे पैण अरम जावच्या पयलें थोडे विशय सांगता निमाणें पयलें मुस्तपडी सांगल्यात आळे पुता हॉटलांतलें चड कांय नाका वायट संगात करिनाका फोन करिनासतना म्हणी रावनाका
कालेन जाल्या म्हणणे दिसाक दोन या तीन कितले करसले रे वडणे फोन करिनासतना रावा नाका उपाशी रावा नाका घट्ट जे विजय कित्याक म्हळ्यार उपाशी रावल्या काल जाता गॅस भरता ताच्या उपरांत घालून जाता आनी कसली पिड्या सुरू जाता सांग सांग आं वडल्यान सांगाचे कांय बी ना हे तो कॅमेरा म्हज्या कुशीन आसा तुज्या कुशीन ना त्या वेल्यान तुवें सांगिल्ल्यान कांय तोंदरे ना फाटी दूख सुरू जाता विविध पिडा सुरू जातात त्या देखून उपाशी म्हणी रावा नाका मीस मागणे चुकय नाका लागी गरज ना म्हणून घट्ट न्हिदा नाका त्या देखून खंय ही गरज आसा म्हूण सोद आनी मीस मागणे चुकय नाका अशें सुबारशे विशीं सांगता हें करनाका तें करनाका अनेक कर हें सगळें हांवें सांगचें तुज्या बऱ्याक हांव सांगता पुता बऱ्याक सांगता त्या देखून बरें कर आयकून त्या प्रमाणे चलोंक प्रयत्न कर त्या वेळार देव आशिर्वाद दितलो आनी आयच्या सुवार्थेन तितल्यान सांगता सुमिया जेजून तेज्या आपोस्तलांक तीन वर्सां बरी तरबेती दिली थियरी बरी दिल्या प्रॅक्टिकल ताणें पळयलां पूण तांणी प्रॅक्टिकल करूं ना त्या देखून आतां प्रॅक्टिकलाक तांकां धाडचें आनी सुमी सांगता समाधान शांती संतोष धादोसकाय भोगसणें देवाच्या राजाचें हजारपण पासारतात हाका प्रा पयशे दिवंक नात पयशे दिवन थोडे वस्तू मोलाक काणगे येता बेलचराच्या आंगडी तावन शिमेट आडयेत पूण समाधान हाडूंक सादा गे बेलचराम म्हाका एक किलो समाधान दी म्हळ्यार मेळटा गे मेळना म्हाका इल्ली शांती दी मेळना धादोसकाय दी मेळना तें पुरो मेळना वस्तू मेळटात कसली वस्त जायत तसली मेळटा चड मोलाची उण्या मोलाची पुरा वस्त मेळटा पूण असल्यो संगती मेळनात फकत आपल्या गूण करच्या वा जीव करच्या नितळ करच्या पदवेवरती वा कुणावरती मात्र न्हय म्हणटा आयचे वाचपाचो नियाळ देवाच्या राजाची लक्षणां हांवें तुमकां सांगलें समाधान शांती संतोष तदोसकाय भोगसणे हें कोणांतय आसा गे थोच जावन आसा एक लक्षण थोच व्यक्ती जावन आसा एक लक्षण समाधाने भशेन शांती भशेन संतोषा भशेन धादोसकाये भशेन त्या देखून आमचे थंय हे सगळे सांगलेले गूण आसा जय म्हणून आयचे सुवार्थेचे वाचप आमकां सांगता सुमयान आपल्या बारा आपोस्तलांक मिसावार धाडले आनी आज आमी एक फेस्त करता आनी तो जावन आसा बार्नाबास तो भेट पुस्तकान ताका धर्मदूत म्हूण सांगला आपोस्तल म्हूण सांगला आमकां शिकयला आपोस्तल कितले आसात बारा मागीर हो खंयचो आयलो चड आसात बारा दे मातियस बाराबासाच्या आमच्या जुदासाच्या बदलाक मातियसाक विसलो बरा केले सावल आसलो पावल जाला पावल म्हणटा आमी आपोस्तल आपोस्तल सोडात उडास दवरा आपोस्तल म्हणल्या कुडले सोमियाचे जो सांगता आसलेच जाय जाय म्हणून ना सोमिया सांगता सावल नातुल्लोच सावलान सोमियाक पळोवंक ना पूण एका आपोस्तला थंय कितें आसा जाय कितें पुरा म्हजे थंय आसा म्हणटा तो कितें एका आपोस्तलान करी जें कितें पुरा हांवें केलां आनी हांव कर्णच आसा एका वेळार हांवें धर्मसभे कश्टिला म्हणलें खरें कित्याक हांव नेणारी जावन आसल्लो जाणारी जाल्यार हांव करतो ना आतां हांव जाणारी जालां दमास्काच्या वाटेर हांव धर्मीक शेवटल्या उपरांत हांव जाणारी जालां त्या देखून हांव आपोस्तल तोच म्हणटा आपोस्तल थंय आसले जे सगळे गूण शेगूण म्हजे थंय आसात आपोस्तलान पाती येवचे तेंत सत मानता हांव पाती येता त्या देखून हांव आपोस्तल आतां बार्नाबास कोण बार्नाबास तोय धर्मदूत सावला भशेनच
गावान सैप्रस असो सैप्रस द्वीप आणि साऊल टार्सस असो टार्सस टार्सस एक जागो दुसरो सैप्रस आणि एक व सैप्रस असो मनीस एज्युकेशना खातीर आतां आमचीं भुरगीं बेंगलोर थंय ऑस्ट्रेलिया कडेन वेतात पळय तशें जेरुजलेमाक आयिल्लो आनी दोगी साऊल आनी बार्नबास एकाच तरबेतीदाराच्या हाताखाल तरबेती घेतलेले जावन आसा तो जावन आसा गमालियल गमालियल त्या वेळार असलेल्या तरबेतदारा पैकी टॉप नंबर वन हांव गमालियल असो सीस म्हणटा सांपावल गमालियल असो सीस म्हणल्या उपरांत मागीर सवाल करूंक ना सादारण आमच्या आय आय टी आनी तसले इन्स्टिट्यूट आसात पळय तसल्यान शिकलो म्हणटना आय टी आयच्यान कांय सवाल करचें बरी हांवें पॉलिटेक्निकाच्यान कांय सवाल करचें बरी हांवें ना एकदम टॉप युनिवर्सिटीन हांव शिकल्लो गमालियल असोसिस आनी ओय गमालियल असोसिस दोगी एकामेकाक वळखताले बार्नबास आनी साऊल साऊलाचें कन्वर्तरपण जावच्याकी पयलें फेंतेकोस्ता दिसाच बार्नबासाचें कन्वर्तरपण जाल्लें पवित्रत्व आपोस्तलांचेर आनी मरियेचेर देंवत आसतना ते भायर गेले आनी उलोवंक लागले सुवार्ता परगट करूंक लागले मेळ्ळेल्यांक पिडेस्तांक गूण करूंक लागले आनी हाच्या प्रभावाक वळख जाल्लो एक व्यक्ती जावन आसा बार्नबास वस्तू शिकलेलो ग्रस्त मनीस ग्रस्त मनीस आनी एक पावटी तो कन्वर्टर जाल्ल्या उपरांत ताणें सोम्याच्या विशीं उलोवंक सुरू केलें आनी तो जेरुजलेमांत आसलेलो जेरुजलेमांत हांव तो अंत्योकाक गेलो सुवार्ता परगट करच्या कामांत आनी थंयसर वेता आसतना ताणें चिंतलें हांव म्हजो इश्ट आसा न्ही साऊल आतांच ताका हांवें धरचो बरो तो क्लासींत फस्ट आसुल्लो म्हज्या की हुशार ताका हांवें धरी जाय तो आतां धरणेक शेवटला सोमी असो शिस्त जाला अशें म्हणटा तो तारसासाक वचून साऊलाक काण घेवन हाडटा अशें बार्नबास आनी साऊल दोगी संगता मेळोन एक वरसभर अंत्योकांत धर्म प्रचारण करतात सुवार्ता परगट करतात आनी तांच्या लोकांक ते कन्वर्टर करतात अशें क्रिस्तांव धर्म अंत्योकांत वाडलें मात न्हय ह्या क्रिस्त ह्या दोगांक शिसांक पळोवन सोमियाच्या आपोस्तलांक पळोवन थंयसर तांकां नांव पडलें क्रिस्तांव म्हणून हे जाल्यार खरें क्रिस्तांव कशें स्वामी जियेल्लो कशें सुवार्ता आसा त्या प्रमाणे जियेतात आनी अंत्योकान तांकां क्रिस्तांव म्हूण नांव पडलें वचू बार्नबास 60 AD सुवार्ता परगट करच्या कामान ताच्याच मायगांवाक येता सायप्रसाक आनी ताच्या उपरांत ताची खबर ना म्हणजे 60 निमाणें जावंक पुरो ताका फत्रावन जिवाशी मारलो म्हणून सुवार्ते खातीर फत्रावन जिवेशी मारलो म्हणून सांगणी आसा ताच्या उपरांत क्रिस्त शक 482 ताचो फोंड सोदून काडलो आनी ताच्या फोंडांत सा मते वसो वांजेल आसुल्लो इतलो मात्र बार्नबासा विशयान आमी आमकां कळीत आसा पूण बार्नबासान जेरुजलेमांत मस्त सुवार्ता परगट केल्या तितलें मात न्हय सांपावलाच्या मिशनरी पयणा वेळार सांगता आसुल्लो आनी एकलो आसुल्लो मार्क तो कजन ब्रदर ऑफ बार्नबास तोय पयणा मिशनरी पयणा तांच्या सांगता मेळिल्लो पूण चड बार्नबास आसुल्लो कितेंय जावं ही इल्लीशी चरित्रा तांच्या विशयांत पूण आमकां विशय गरजेचो कितें म्हळ्यार सोमियान आपोस्तलांक मिसांवार धाडले आनी तांचें मिसांव केलें वेता आसतना कशें वचचें म्हण सांगलें तरबेती दिली मार्गदर्शन दिलें आनी असो फळ तांणी काडलो तुका आनी म्हाकाय मिसांवाक तो धाडटा तरबेती आमकां दिल्या मार्गदर्शन दिवनूच आसा आनी हरी एका हप्त्यांत हांगासर पवित्र येवकारिस्त आमकां मार्गदर्शन दिवंकूच म्हण आसा मार्ग येवकारिस्तांतलो जेजू आमी हांगासर ताच्या निजायकी भक्तीन आयल्यार मार्गदर्शन दिता मार्गदर्शन दिवंक आमकां आनी एक हांगासर सांत दिला आमचो पात्रोन पूण आमी कितलें घेता हांव पळय ताचेर वंदन आसा सगळ्यांक एकच टिचर शिकयता पूण एकलो रँक काडता आनी एकलो फेल जाता
शिकयिल्ले एकच लेखान शिकयिल्ले एकलो रँक काडता आनी एकलो फेल जाता ताचो अर्थ रँक काडलेलो चुरूक अटेंटीव ग्रास्पिंग पॉवर चड आसल्या निमती तो रँक काडता आनी एकलो दड्डा बड्डा सकयल पळयता इशीन पळयता मतयेक वसना टिचर एकच शिकोवपी एकच विशय एकच पूण हरी एकलो एकच लेख घेना त्याच देखून सांगला थोडे 100 वांट्यांनी फळ दितले थोडे 80 वांट्यांनी थोडे 50 वांट्यांनी थोडे 30 वांट्यांनी आम्ही कितले आम्ही घेता पळय तातले तितले मात्र पाटीन दिवंक शकता यू कॅनॉट गिव्ह टू अदर्स वॉट यू डू नॉट हॅव तुझे लगी नातले मनशां तूं अनेकल्या दिवंक शकनाय तुजे लगी 5 गूण आसात जाल्यार 5 गूण मात तुवें दी येता 6 गूण तुका दिवंक साधना तुजे लगी 1000 रुपया आसा जाल्यार 1000 रुपया म्हणसर मात दिवं येता 1000 आनी 1 रुपया तुका दिवंक साधना कित्याक तुजे ना त्या देखून पयल्यान पयले आमचे लागी आसा जाय आसले मात्र आमी हेरांक दिवंक शकता भावार्थ जरी तरी म्हजे तयना हांवें कसो भावार्थ आनी एकल्याक शिकोवचो बार्नबास ताचे थंय आसले गूण आतां सांगता पवित्र पुस्तक दोन विशय एक तो भावार्थ ताचे थंय ददोशी मापान आसलो बार्नबास ताचे थंय ददोशी मापान भावार्थ दिश्टीक पडटलो आनी पवित्रत्म आसलो उडास्तोरा खाली भावार्थ आसल्यार पावना तुजो भावार्थ बरो करून बांदून गुटली करून दवरल्यार कांय प्रेजर ना तुजो भावार्थ प्रचार करीत जाय जाल्यार तुका पवित्रात्माचें प्रेरण जाय बार्नबासा थंय भावार्थ आसलो आनी पवित्रात्मा आसलो त्या देखून तो सुवार्था परगट करूंक शकलो मात न्हय सुवार्थे खातीर आपलो जीव दिवंक शकलो बार्नबास म्हणल्या शब्दाचो अर्थ सन ऑफ कन्सोलेशन बुजवणेचो पूत हेरांक बुजवण दिवचो मनीस आनी जिवितांतय ताणें सबारांक बुजवण दिल्ली जावन आसा आमच्या जिवितांत ताचें अनुकरण करतना ह्या करच्या ह्या संदर्भी हेरांचे बुजवणदार आमी जावया कश्टांत आसात मस्त जाण कश्टांत आसात सांगनात थोडे मस्त जाण पिडेस्त जावन आसात पूण सांगनात आपली पिडा सोंसतात आमी केदाळें बुजवणदार जावंक प्रयत्न करया अशें हें आमी बार्नबासा जावन शिकचें दुसरें आमी ताचें जावन शिकचें जावन आसा आमचो भावार्थ आनी पवित्र आत्मो ताचें प्रेरण दोनी सांगता घालून जरी तरी आमी जियेल्यांव जाल्यार सुवार्थेचीं सतां आमकां कळटलीं उरल्ल्यांक कळनातलीं सतां आमकां कळटलीं ती आमी प्रचार करतल्यांव आनी आमच्या जिवितांत आमी नंदन जातल्यांव मातने कुटुंबाचेर देवाचीं विस्नार आशिर्वादां देंवतलीं बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमीन आमच्या काळजासो भाऊर आमच्या आतासो आडून आयल्या बापा तुझे सम स्वीकार कर बापाय गो मोगान तुका दिवचो पोळा दे कर बापा वावरामसो तुवेंच दिल्ली सदिनी आमची सगळी जी जिणी बापा मोगा स्वीकार करुंड्या वयना सोवे घे आमचे जिने बदल सगळे जिवीत आमचे तुवें दिल्ली सदिनी आमची सगळी ही जिणी बापा मोगा स्वीकार करुंड्या वयना सोवे हे आमचे हे दिने बदल सगळे जिवीत आमचे तुझे परजेसो हो यज्ञ मानून घे सांजुवां पौल दुसऱ्या आनी बार्नबास तुज्या भक्तांच्या परबे दिसा तुजे महिमेक आमी तो भेटयता ह्या यज्ञाच्या गुणान आमच्या गोवळ्यां बराबर आमचे दिसा दिसाचे जिवीत तुका मानता तसले निरंतर यज्ञ जाव म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे सर्वे स्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळ जाऊ बारुया आमीन ते सर्वे स्पर तैव बाता सर्व
सर्वेश्वरा कमचा देवाग दिन वासुया वैश्यामे करो फावो सर्वेश्वरा पुवित बापा सर्वद्वेदराने सासनाचा देवा सर्वकालियने सर्वतय जेजु क्रिस्तांच्या सोम्या वरवी आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नीती सो आनी आमच्या फायद्याचो सांजू हांव पौल दुसरो आनी बार्नबास तुज्या भक्तांच्या मनाक हे परब संभ्रमक तुजे पवे सभेक तूं फावो करताय तांचे पुण्य वंजिवेत आमकां धीर दिता तांचे शिकोवण आमचें गिन्यान उस वाडायता तांच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय देखून देवदूता आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता तुझ्या वैभवा उंसर्गी तुका जय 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 उंसर्गी तुका जय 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 सर्वेश्वराचे नावे येता तका जय जय उंसर्गी तुका जय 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 बापाक खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या अपवित्रपणाची सर तुज्या अपवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुखुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पणची तेच बरें जेवण जाता आसता ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी करराचें हें रगत पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारावतलें हें म्हज्या उडासाक करा पवर्त सो गुट परगटूया जेजू तुझे मर आम्ही संभ्रमता तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगटता तुझ्या येण्या कामी अत्रेकता तुझ्या येण्या कामी अत्रेकता आणि हे सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोवो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आयक्या प्रतिमजेर विस्तारल्या उज्या पवी सभ्य सोडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आणि सगळे जे की वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवो सगळं आता आमच्या भाव भयणीची काकुलट कर तांकां ज्येश्ठ गती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तन दयक मागता हांव सर्गीयांच्या बापा आमकां मरे देवाची मेळ संगती भगवान दोम दुता भगवान बर्नबास भगवान जुआ पावल दुसरो आनी सर काळी तुका मनान सगळे भक्ता बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तें संगता तुजी महिमा गांवक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजूत पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा
सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाचा सासना आमेन. स्वामी आन आपल्या अपोस्तलांक शिकयिल्ले मागणे आता आमी संगता म्हणया. आमचे बापा सर्गिंचा, तुजे नाम पवित्र आसा, तुजे राज समकय, तुजी कशी सर्गा जाता तशी संसारांसा. आमचो दिसपत्तो ग्रास आज आमकांदे आनी आमी आमचे इसलेल्या आमोक्षिता तसे आमचे पदका मगस आनी आमकां ताळ्ळे पडोवन दिनाका. पूण वायटांतले आमकां निवार, सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंड राजेजू क्रिस्तचे येणे बरवशा अनत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पदकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्या राजवर्ती पदवेनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजे शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्रतेच्या बवर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजभट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोमिया जेजू क्रिस्ताची शांती आनी समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसूं. माया मग कसो गुरसावन आमी एका आमी तकली एकामेका तकली बागोवन शांती दिवया. देवाचे शेणये संसाराचे पाप करतेले आमची काकुक. देवाचे शेणये संसाराचे पाप करतेले आमची काकुक. देवाचे शेणये संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दे. बार्नबासाक प्रेरण जाल्लो जेजू ख्रिस्त हीच देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शिळयेच्या जेवणाक हांगासर आयलेली आमी सुमेस्तां सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितूंतल्यान बाब म्हाका फावना तुज्या एका सरांत म्हाका भलायकी मेळटले. सोमिया जीवित नवेंदिता
मुझी थांबय तान मुझी बागय जीवित नो वेला बय तरिये सुमिया आयक मुझो तालो दीस दांकार तू माका देवी का दातुसो तरिये सुमिया आयक मुझो तालो दीस दांकार तू माका देवी का मोगाळ बापा जुआ पावल दुसरो आनी बारनाबास तुज्या भक्तांचो उडास करून ह्या दैवीक जेवणांत आतां आमी वांटो घेतलो. ह्या कलत्या उंड्या आनी दाखा वयनाच्या रुपान तुजें जिवीत आमकां मेळ्ळां. तेंच सरकार कुणानी न्हय पूण तुकाच रूप रूप बघून आमकां मेळ्ळां शेंख. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आपले आशिर्वाद घालूं. मिसाचें बलिदान संपलें वचून येयात सोमयाची जी सुवार्ता जियोंक आनी परगटोंक हांव तुमकां धाडटां. दुसऱ्या पंडितां सर्व तीन तुका ख्रिस्त सारक्या बऱ्या खुळ्या दैवीक मोक्षिकय तू आमकां मागे वो जुवा हो दुसऱ्या पंडितां सर्व तीन तुका सारक्या भोग्या घोळ्या दैवीक मोक्षिक तू आमकां दैवीक काकूं आमकां उगडली सर्वनेची महिमा शिकयली कुर्सा सोगु जिये जिविता इंडा तुझ्या दिली कोण मेलप आगे वो जुबा पाव दुसऱ्या बंदिता सर्व तीन तुका ख्रिस्ता सारक्या भोळ्या घोळ्या दैवीक मोक्षिकय तू आमकां. प्रार्थुया. सर्गींचे बापा बघून जुवां पाव दुसऱ्याक तुवें आम्हा सर्वांक एक वर्ते देणें जावन दिलें. तुज्या पुता जेजू ख्रिस्तच्या मेटांनी समकोंक ताणें आमकां प्रेरीत केलें. ह्या पासत आमी तुका अर्घां दिता. ताणें पवित्र ख्रिस्तो मोग केल्ले बरी आमी करूंक आनी तो जियेल्ले बरी आमी जिवंक तुजी कृपा आमकां दी. ताणें मोरयेचो मोग केलो तशें आमी करूंक आमकां सकत दी. बापा
तांकां बक्षी म्हूण जेजून कुस्सा जावन दिल्ले बक्षणे ताणें आपल्या जिवितांत पाळल्ले बरी आमी पाळोवंक एकामेका बुक्सून जियोंक कृपा लाभय. आमची कुटुंबां मोगाची सेवेची आनी एकवटाची मंदिर जावन रुपीत करूंक आमकां बरें मोन दी आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन. बसया. मोगाच्या बाबीनो येताळाक येता आसतना जायत्यांक विविध अनुभव जाता. थोडे दिसा पयलें एक स्त्रीन म्हळें फाल एका अनभ एक अक्रिस्तांव भुरग्या पासून मागजय ताची आवय 7 म्हयन्या पयलें मरण पावल्या. 4-5 वर्साचो भुरगो भियेता निदना आनी मनशां पळयता आसतना तो मस्त कवजेता आनी त्या भुरग्याक हांगा आपोवन हाडल्या वेळार इल्लो पावसण येतलो. हांगासर येता आसतना तो छत्री काडून भुरगो धांवंक विसरलो पूण ऑफिसाक येवन एक वटी उडयल्या उपरांत तो भुरगो इल्लो हांसूंक लागलो. उपरांत हांगासर मागणें करतना हांवें पळयलें आमच्या भुरग्या जागी बरें कर न्हू त्या भुरग्यान मागणें केलें. बेसांव मागलें कितलें बरें करून बसलो म्हणना हांसोवन बाय करून गेलो. कशें भाव भयण ह्या थळाक कितें गे विशय सकत आसा प्रत्येक जावन हांगा आयिल्ल्या भुरग्यांक जायत्या भुरग्यांक बरेंपण लाबलां युवजनांक बरो फुडार लाबला. देखून आमी प्रत्येक जावन आमच्या पात्रांच्या मजतीन आमकां मेळ्ळ्या उपकारांक अर्घां दिवया. एकल्याक बरी विसा म्हणून पुर्गवांत खां मेळ्ळ्या पासून अर्घां दिता. एक येजकाची गोमटी दूख आसली हांगासर मागून बरें जाल्ल्याक येजक अर्घां दिता. एक चली वायट सवयेक लब्धल्ली हांगासर मागल्ले आनी तिणें संपूर्ण तें वायट सवय सोडलां ताचें कुटुंब अर्घां दिता. ऑपरेशन जाल्लो एक व्यक्ती संपूर्ण बरो जाल्ल्याक अर्घां दिता. एकल्याक बरें बरवल्याचें उदक मेळ्ळ्या पासून अर्घां दिता. एकल्या काजराचें खारये बऱ्यान जाल्ल्या पासून अर्घां दिता. त्याच बरी एक्सिडेंट जाल्ल्या एका व्यक्तीक स्त्रिये पासून आय सी यूंत आसली आनी प्रत्येक जावन मागलें ती बरी जावन येता. तिणें आज मेस दिला ती बरी जाला आनी की बरी जातली तिच्या नांवारी आमी देवाक अर्घां दिवया. त्याच बरी ह्या तळार जाल्ल्या सर बरें कामाक आमच्या कुटुंबान जाल्ल्या बरेंपणाक आमी आमच्या पात्रणाक अर्घां दिवया. ताचे मारिफात म्हणल्या स्वरूप करांक त्रेक देवाक आमी महिमा दिवया. एकडी बरो मावन रावून आमकां मेळ्ळ्या स्वरूप करांक आमी अर्घां दिवया. प्रार्थया. भोवक कुळ्ळ्यार बापा बघेवन जुवां पाव दुसऱ्याच्या दिन्या पासत आणटच्या विनातीन आमकां लाभल्या स्वरूप कर आनी बरेपणा पासत आमी तुका अर्घां दिता. तुजी देवीका कुळटा आमी वर्णिता ताचे मरी फा तुज्या पुता जेजो क्रिस्तसो मोग आणटची गोण करची सकत आमकां फावो केल्याक आमी तुका दिन वचता. ताचे परी भगेंतपणान वडोवन क्रिस्ताक साक सावन जिवच्याक आमकां बोळ आनी कृपा दी म्हण मागता. जेजू क्रिस्तांव आमच्या समया वरवी सांजुवां पावल दुसऱ्या श्रेश्ठ गौल्या सांबाळलो अशें तुज्या उतरान आनी देखीन तो सर्वांक आदर्श जालो. आमच्या मोगान बरोवन बरो गवळी कसो आमची भेट करून तूं मंगळुराक आयलो. आज आमी तुजी भक्तिका आमची काळटी मागणी घे तुजे मुखार येता. आमच्या जिविता प्रेरण जावं आमी सदांच कुरसायल्या जेजू थंय आमची दीस उबारूं आनी जिविताचे कश्ट तुका भेटूंक आमकां शिकय. प्रत्येक सांग आज आमी मागच्या गरजेन बसया. जायतीं ते सव आमच्या मदीं आयल्यात आतां आमी मागया. बॉम्बेंत एक दादलो एक अनैतीक संबंदांत जियेता मात्र न्ही आपलें घर विकूंक ताणें येवजन केलां. अशें केल्यार बायल भुरगीं वाटेर पडटात. त्या व्यक्तीचें मौन परिवर्तन जावंक ताणें अनैतीक संबंद सोडूंक प्रत्येक सावन मागया. एकल्याक आर टी सी बेगीस मेळोंक एकल्याक बांयंत बरें उदक मेळोंक एका चलयेक कॅनडांत स्कॉलरशीप मेळोंक दिल्ले पयशे पाटी मेळोंक एकल्याचें काम परमनंट जावंक दोगांक सांबाळ चड जावंक एकल्याचे वेव्हार बऱ्या तरान जावंक रीण दिल्ले पयशे पाटी मेळोंक
एक कुटमाग बरें घर फाव जावंक एक स्त्री एक पिड्यांतले सुटका मेळोवंक एकल्याक पाटीची दूख गूण जावंक एकल्याक पांयांची दूख गूण जावंक आनी एकल्या गोंवट्याची दूख गूण जावंक एकल्याक उस्मड्यांतले सुटका मेळोवंक एकल्याक बेमृतींतले सुटका मेळोवंक कुटुंबांत समाधान मेळोवंक शिकपांत एका भुरग्याक बरी मोत मेळोवंक धा जाणांक बरी भलायकी एका कुटुंबांत समाधान संतोष ना त्या कुटुंबांत समाधान मेळोवंक सेकेंड इयर पी यू सीचे एक भुरगें दोन पटी फेल जालां ते प्रयत्नान करनासा तिसरे पटी पास जावंक एकल्याचे ब्लड टेस्ट नॉर्मल जावंक दुबेंत दोग जाण काम करनाशे आपले आवय बापायक तांणी सांडलां ते आवय बापायक बरे तरान पळोवंक तांचें मोत उजवाडोवंक थैरॉयड पिडेस्ताक गूण जावंक शिरेंतल्या पिड्यांतले एकल्या गूण जावंक दिल्ले पयशे फाटी मेळोवंक एकल्याचें काम परमनंट जावंक चार वर्सांच्या भुरग्यांक ताचें हार्ट सोडूंक पांच वर्सांच्या एका भुरग्याक खातेची पिडा गूण जावंक एकल्याक बरो घर जागो मोला काणूंक फावो जावंक रीण काडले पयशे पाटी रीण दिल्ले पयशे पाटी मेळोवंक एकल्याक जाग्याची तेग जाणांक जाग्याची केस इत्यार्थ जावंक एकल्याक पाटीचे कणेचे दूख गूण जावंक एकल्याक हर्नियाचे गड्डे जाल्ले गूण जावंक एका भुरग्याक उलोवंक जायना सुडा उलोवंक जावंक लोकांकान रीण दिल्ले एका व्यक्तीन पत्त्यणेन ते पयशे पाटी मेळोवंक इंटर्नशीप सक्सेसफूल जावंक बिजनेसांत सक्सेसफूल जावंक जागो विकोन वसोवंक घराचें काम बेगीन सोंपोवंक पावंक चार जाणांक सैरीक मेळोवंक एका कुटुंबांत जायते समस्या आसात एकामेकाक समजून घेवन तांणी कुटुंबांत संगता जियोवंक एका भुरग्याक कोंकली आसा निरंतर कोंकली येवन आसा त्या भुरग्याक बरें जावंक एका स्त्रियेचे गांठी दोग गूण जावंक एका शुगर पिडेस्ताक बरें जावंक एका स्त्रियेच्या तोंडार पडिल्ले पिंपल्स गूण जावंक तशेंच मागीर आमी ह्या पवित्र थळाक आमच्या सर भक्तिकांक तांच्या काळजाचे आत्रेक मेळोवंक आमचे कुशीनस आसा ते अस्पत्रे थंयसर काम करच्या सर दोतोर नर्सांक बरी भलायकी आनी तांच्या मुखांतर जायते पिडेस्तांक बरेपण जावं हांगासरी आमच्या सर पिडेस्तांक प्रत्येक जावन ह्या जाग्याचो आशिर्वाद तांकां मेळोवं समर्पण करया आमचे सुकुटांब आमचे सकश्ट आमचो वावर परगावण्याच्या आमच्या भाव भयणींक समस्ये कितें आसात ते आमी एक घडये समर्पण करून पात्रांव संता कडेन मागया आमचे फिरगस कुटुंब आमी समर्पण करया आमचे फिरगस कुटुंबांत बावट्टांत बावट्टाक साक्ष जावन जिवंक बरी कुटुंबां बांदूंक मागण्याची कुटुंबां बांदूंक आमकां प्रत्येक जावन आमचो पात्रांव आदार दिव म्हूण मागया सर आमची मागणी बावट्टान आमी उसारया तू आमकां फाव एवकरिस्तो आमकां करमो करूंक शिकय आनी मरियेचे देव देव आमकां सताय शिकी एक दीस मरिये माये आनी सर संता भक्तांक संगी सर्गीच्या रसांत तुजे बराबर बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या वाकण आमकां पवसा आमेन आमचे बापा सर्गींच्या तुजे नांव पवित्र जावन तुजे रास कायम तुजी कशी सर्गा जाता तशी संसारांत जावं सो दिसपतो ग्रास हांव जमकां दे आमचे शिकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां मग आनी आमकां ताळ्ळें पडोवं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरिये कृपेन भरले स्मित जे संगता स्त्रिया मिटव तूं सुदैव आनी सुदैव फॉल जे कुशी चेंजीस मरिये देवाचे मय आमोपियांक ते वेण दिख आतां आनी आमच्या मन्नाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी बपोवित्र दुसात आनी सदां सर्वता आमेन पिडेस्तांचेर आशिर्वाद सोमियाचे नावी आमचो आदार आनी रसला सरकारी संस्था सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सुवे आसूं प्रार्थुया सर्गींच्या बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मारिफात सर्व तरांच्या पिडेस्तांक कश्टांत दुखांत आनी अडचणेन संपडलेल्यांक तुवें मोवाळाय दाखयली आनी तांकां गूण केली तेच परी तुजो सेवक भगेवंत जुवांव पॉल दुसऱ्यान आपल्या भगेवंत जिणये मुखांत तुज्या पुता जेजू क्रिस्तसो मोग तुज्या परजेन भोगूंक आनी बवार्थांत जियोवंक प्रेरण दिलें ताचे विनवणेन आमचो बवार्थ वाडय आनी आमची पिडा गूण कर आमचे कुडीक आनी आत्म्याक भलायकी दी कश्टांतलें विघ्नांतलें आनी अनवरांतलें आमकां निवार आमच्यो सर विनवण्यो आमी तुजे मुखार दवरतां तुजी खुशी वयतर
ते आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं भगवंत जुवांव पावल दुसऱ्याच्या नोवेनाच्या दिसा आमी ताका मान करता ताची महिमा आनी संतोष देवतावन येता तोच देव तुमकां सदां आपलो आशिर्वाद दिव आमेन भगवंत जुवांव पावल दुसऱ्याच्या मागण्यान सर वायटांतलीं तुमी सुटो ताची देख घेवन आनी खरेपणी जेजूचो पट्टाव करून सेवे साखरेची मनशां जावंक तुमकां गटाय मेळ्ळो आमेन आलतारीचो मान ताका फावो जालो म्हूण सगळी पवी सभा संतोश भरीत आसा ताचे देखीन सांतेपणाची जिणी जिवंक तुमकां प्रेरण मेळ्ळो आनी एक दीस त्याच सर्गींच्या आमच्या बापाच्या घरांत सासणीक संतोश भोगूंक तुमी पावो आमेन आनी सर पदवेदार देवा बापासो देवा पुताचो आनी देवा पवित्रत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर सदां काळ देवो आमेन प्रेज द लॉर्ड अर्गान जेसो फगलाब जेसो महिमा जेसो म्हाका शुभा भयणो आज पयल्या सुवातेर आमी देव बरें करूं म्हणटा आमच्या रेक्टर बापांक भोव अपोरबायेचो संदेश तशेंच मिसाचें बलिदान भेटोवन आमच्या बसोत मागला तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं म्हणटा आमी प्रत्येक जावन डिवायन वर्ड चॅनल असो मालेक स्टिफन मेंडीस तशेंच हें सगळें कार्य रेकॉर्ड केल्ल्या विव्यानाक हें सगळें कार्य आमी टिवीर प्रसार जाता तांचो आमी उपकार भोगोडटा ह्या थळाचें अत्मी कार्य अशें आसात अर एक मंगळारा 10:30 आराधन मेस आनी नोवेन आनी सर भक्तिकांक जेवण सोमारा बुधवारा ब्रेस्तारा आनी शेनवारा 11:30-12:30 म्हणसर हांगासर विनवणेचें मागणें आनी मोटवें आराधन आसतलें योला आनी केविन डिसोजा आंतोन वाडो तांचो मनपूर्वकी आमी उपकार मोडता आनी तांच्या कुटुंबाचेर पात्रांचे मिसनार आशिर्वाद आमी मागता हांगासर जायते बरेंपण काम जालां तुमच्या आदारान तुमच्या सहकारान ह्या हप्त्यांत हे सर काम आमी मोग दिता आमच्या मंगळारा आमी हांगासर हे आमचो नवो माटो बेंजार करतल्या देखून जायते जाणी दान दिल्ले आसात ह्या कार्याक तुमी आजार जाल्यार बरें आनी कोणी आमकां ह्या हप्त्यान दान दिलां तांकां आमी मान करतल्या दयकन आमच्या मंगळारा ह्या कार्याक येवंक उडास दवरा आतां आज आमकां नोवेन नोवेनाक मुद्दोम दिल्ली तशेंच जेवण दिल्ली आनी मुखार येवन पदरे भतावन मनाची वात घेवची जेवण दिल्ली विलेना वियोला आनी केविन डिसोजा अंतन वाडो दयकन मुखार येवन ही मनाची वात घेया मुद्दोम दिल्ली अनिल बॅप्टिस्ट आनी आशा ज्योती मोरस श्रेश्ठ गौडा जिविता सिक्वेरा बेनडिक्टा मस्करनेस रायन मॅथ्यू ग्रेसी कार्डोजा जसिंता डिसोजा विलिना वियोला केविन डिसोजा मेलरिक डिसोजा मोंतू पिंटो रत्ना वीरा डिस क्रूज ग्रेटा डिसिल्वा बोंदेल उबे रव्या आतां जेवणाचेर मागणें बार्नबास धर्मदूताच्या फेस्ताच्या संदर्भी ह्या पुनशेताक आमी आयलेल्या वेळार तुवें आमकां सांगता हाडलाय एका मनाची आनी एका काळजाची आमकां केल्याय आमच्यो गरजो तुका कळीत आसात आमी सकाळीं सांगल्यात सबारश्यो आमच्यो गरजो तुवें येदोळस दिल्याय आनी मुखार तूं दितलोय म्हण आमी पातयेता आमचो बवार्थ आमी घट करूंक प्रयत्न करता आसतना पवित्रत्म्याचें देणें तूं आमकां फावो कर आनी सर्व आमची कार्यक्रमां बऱ्या रितीन जावंक तूं आमकां आदार दी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो आमचेर आनी हांगा असलेल्या ह्या जेवणाचेर आपले आशिर्वाद घालूं आमेन सोम्याक देन वासुया तो बरो सोम्या देन वासुया तो बरो सोम्या देन वासुया तो बरो मोगा परिमिताचो करो
Din vastalo samyak sarvai kali Vakantalo maima sansakali Rasnartho sargani yasamsari Raya masurbansu sadankali Sumyak din vasuya tobhura Sumyadin vasuya tobhura Sumyadin vasuya tobhura Moga parimitaso toro Mogal putra save Angkwar murya shirvad devam kam Bhagavan Kursa Che Kurven Yoram Kam Chadavam Chandas Manantle Bapa Che Ani Puta Che Ani Pavitratme Che Navi Amen. Bhagavan Zuba Paudusra Adunikalantlo Pernatyam to apur bayeso Kutmaktum badrasro Sarvang sarman vallo Pernatyam to apur bayeso Kutmaktum badrasro Sarvang sarman vallo Bhagavun zubam paudusro Adunikalantlo Pernatyam to apur bayeso Kutmaktum badrasro Sarvang sarman vallo Pernatyam to apur bayeso Kutmaktum badrasro Sarvang sarman vallo Sabeso Krista dai ugdamulo dillo Eucaristan so mokshikailo Ukto mage vat poyeso Sish kouli pove sabeso Krista dai ugdamulo dillo Shikailo Bhuktum Bhagavan Muryeso Bhagavan Zubam Paudusro Santu Adunikalantlo Pernatyantum Apurbayeso Kutmaktum Badrasro Sarvang Sarman Vallo Pernatyam to apur bayeso Kutmaktum bhadrasro Sarvang sarman vallo Lokurum prerento Boksane zorcha gamka adasto Kutmani ekbor zorcha karanto Devika kulti sobod bhagto Krista so patlokurum prerento Boksane zorcha gamka adasto Mani ek bozo chakaranto Devika kulti sobad bhakto
दुसरो सांतू आधुनिक काळांतलो तरणाट्यां तूं वापरपा येसो कुटुंबाक तूं भद्रासरो सर्वांक सन्मान वाल्लो तरणाट्यां तूं वापरपा येसो कुटुंबाक तूं भद्रासरो सर्वांक सन्मान वाल्लो